हॅलो एवरीवन. तर आयज हांवें घेतलं एक नवी रेसिपी ट्राय करपाक. तर गाजर पळोवन तुमकां कळ्ळां आसतलें की हांवें कितें करपाक घेतलां तें. जर तुमकां अशें दिसता की हांव गाजराचो हलवो करता तर तुमी एकदम करेक्ट आसा. आयज हांव गाजराचो हलवोच करपाचें आसा. पण रेसिपी स्टार्ट करच्या पयलीं एक बारीकसो किस्सो सांगता ह्या रेसिपी बद्दल. गाजराचो हलवो म्हटलो की म्हाका पयलीं केन्नाच आवडनासलो, हांवें केन्ना टेस्ट करूंक नासलो. पण मदींच अशें जालें की म्हाजे डिलिव्हरीच्या टायमार म्हाज्या मावशेन म्हाका गाजराचो हलवो दिल्लो आनी गाजराचो हलवो पळोवन म्हाका अरे देवा म्हाका तर आवडना अशें जाल्लें. पण हांवें तो मान दवरपाक लागून थोडो टेस्ट केलो. तर आयज ही रेसिपी करपाचें कारण म्हणजे अशें, 2 दीस पयलीं जेन्ना हांवें यूट्यूब ओपन केलो आनी जेका हांव सबस्क्रायब करता तेची एक रेसिपी येयली. ती रेसिपीचो व्हिडियो हांवें पळयतात म्हाका तो हलवो इतलो बरो दिसलो की म्हाका तेन्नाच खरो तो खायन अशें म्हाका टेम्पटेशन जालें. सो हांवें चिंतलें की हांव बी गाजर हाडटलें आनी ट्राय करतलें. म्हणून हांवें ट्राय करपाक घेतला. चला तर रेसिपी तुमच्या वांगडा बी शेअर करता. सगळ्यात पयलीं म्हणजे विंटर सिजनान जे गाजर येता, म्हणजे तुमी म्हाज्या व्हिडियोन पळयलाच आसतलें, ते गाजर लांब जे गाजर येता आनी बरें ऑरेंज आसता, लायट ऑरेंज अशें तशें गाजर हाडपाचें. ते गाजर बरें धुवन वयली साल काडून बरें किसून घेवपाचें. पयलीं किसणी तर आमचे सगळ्यां कडेन आसताच घरान, ते किसणेर किसून घेवपाचें. गाजराक मदीं जो व्हायटचो पार्ट आसता, जो हार्ड आसता, तो किसप ना. स्टार्टींग पोर्शन जो सॉफ्ट आसता तो किसप आनी फाटल्यान मातसो मदीं जो व्हायट आसता तो मातसो हार्ड आसता, सो तो किसून घेवप ना. सो हांगर पळोवं शकता तुमी म्हाजो गाजर किसून जाल्लो आसा. गाजरचो हलवो करता जर तुमकां तितून ड्रायफ्रुट्स जर दिसता घालपाक जाल्यार तुमी ड्रायफ्रुट्स एड करूं शकता. हांवें काजू आनी बदाम अशें दोनूच घेतल्या. गाजर किसून जाल्या उपरांत हांवें कायल दवरली गॅसीचेर. ते कायलेन एक 2 चमचे गांवठी तूप घातलें. तितून जे हांवें काजू बदामाचे तुकडे घेतलेले ते मातशे एक 2 सेकंदांक अशें गरम करून काडले भितर. तुमकां जाय तशेंच सुद्दां तुमी लास्टाक घालूं शकता, पण हांवें मातशें ते गरम करून घेतले. तर ड्रायफ्रुट्स आता हांवें गरम करून सायडीक काडले. आतां तेच कायलीन परत थोडेशें गांवठी तूप घालून तितून जो गाजर किसलेलो आसा तो तळसून घेता. गाजर तळशीतना मातशी गॅस स्टार्टींग मोठी दवरपाक जाय, कित्याक की तें उदक आसता गाजराचें पळय तें मातशें बेगीन सुकून येता. एक 5 मिनटां खातीर तरी गाजर बरोसो तळसून घेवंक जाय. गाजरांतलें जें उदक आसता तें बरें अशें सुकोवन येवपाक जाय. हांवें 5 मिनटां खातीर तुपाचेर गाजर परतून घेतला आनी ताका बरोसो एक रंग येयला गाजराक त्या. आतां तितून आमकां घालपाक जाय दूद. सो हांवें पयलींच दूद तापोवन दवरलां आनी दूद कोमट जालां तें दूद हांव तितून घालता. आनी दूद घालतना साये सकट घातल्यार खूब बरें, कित्याक सायेचो सुद्दां एक बरोसो टेस्ट येता त्या दुदाक आनी ताका टेक्स्चरूय बरो येता सायेक लागून. दूद एकदम चडूय घालप ना आनी कमी घालप ना. पयलीं घालून पळयात एक तितून जे एकजीव जाता तो गाजर तितपत घालप. म्हाका दिसता हांगा मातशें कमी जालां कशें, कित्याक ते दूद घालून ताका एक 5-10 मिनटां वाफ काडपाक जाय, म्हणजे ते दुदान तो शिजपाक जावो. ताका लागून तितलेंच दूद घालप, खूब घालप ना. दूद घालून एक 2-3 मिनटां खातीर धवळून घेवपाचो आनी ताका स्मॅश करून घेवपाचो. स्मॅशर आहा जाल्यार खूब बरें, तितून बरें स्मॅश जाता. म्हाजे कडेन स्मॅशर ना, सो हांवें काश्यानूच स्मॅश करून घेतला. चड टायम असो लागना, एक अर्द्या वरा भितर हें सगळें जाता. मातशें शिजपाकूच एक 5-10 मिनटां लागता ताका, म्हणजे धवयता शिजता तो. आनी स्मॅश केलो की एकदम असो बरो जावन येता तो. आतां स्मॅश जाल्लो आसा हो पळया, ताका दूद बी तेजें आटलेलें आसा. आतां एक फक्त हांव झाकण दवरता आनी एक 5 मिनटां खातीर एक वाफ काडून घेता, म्हणजे आनी मातसो बरो शिजपाक लागून तो. आनी एक सांगपाक विसरलें हांव तुमकां, जेन्ना दूद घालून जेन्ना आमी धवयता पळय तेन्ना हितून न्हू खवा एड करपाक जाय. जर तुमकां तुमचे कडेन खवा अवेलेबल आसा जाल्यार तुमी घालूं शकता. खवा नासता सुद्दां खूब बरो लागता. म्हाका खवा मेळोंक ना, सो हांवें हितून खवा घालूंक नासलो आनी खव्या शिवाय हो हलवो खूब बरो जाल्लो. पण जर तुमचे कडेन आसा जाल्यार दूद घातल्या उपरांत तेच्या मागीरच खवो घालपाक जाय, तेच्या मागीर साखर एड करपाक जाय.
कित्याक जर आमी पयलीं साखर घातली न्हू जाल्यार साखरेचें उदक सुट्टा आनी सगळो तो ओलो ओलो जातलो. ताका लागून पयलीं खवा घालप, मातसो एक 5 मिनटां खातीर धवळून घेवप आनी मागीर तितून साखर, वेलची पूड जशी तुमकां जाय त्या प्रमाणे ॲड करप. तुमकां चड गोड जाय जाल्यार तुमी साखरेचें प्रमाण वाडोवं शकता. हो पळय, हो म्हजो गाजर असो बरो शिजलेलो आसा. आतां हितून आमकां ॲड करपाक जाय साखर. सो साखर तुमी तुमचे चवी प्रमाणे जशी कमी जास्त करूं शकता. आतां हितून साखर घालून परत 1 मिनटां खातीर ताका धवळून घेवया, म्हणजे साखर एकजीव जावपाक लागून. तुमकां जाय जाल्यार तितून वेलची पावडर सुद्दां घालूं शकता तुमी, किंवा वेलची धाडून घालूं शकता. तर पळय, हांगा हलवो असो रेडी जायत येयल्लो आसा. दूद घातलेलें ते सगळें गाजरान एब्जॉर्ब करून घेतला. लिक्वीड पोर्शन असो हितून कितेंच उरोंक ना. एकदम लुसलुशीत असो हलवो रेडी जाला. आतां हितून आमी घालया ड्रायफ्रूट जे आमी भाजून घेतलेले सायडीक काडलेले पळय ते ॲड करया. नॉर्मली हलवो म्हटलो की प्रोसेस इतल्यान सोंपता, पूण हितून हांव एक एडिशन करपाचें आसा आनी तें म्हणजे तडका. तडका म्हणजे आमचे सादे भाशेन म्हणपाक गेल्यार फोण्णी मारता म्हणटा पळय तशी. सेपरेट एक बारीकशी कढई घेतली हांवें, तितून हांव 2 चमचे गांवठी तूप घालून घेता. हें तूप बरें कडकडीत अशें तापोवन घेतलां हांवें. तडका दिवपाचें कारण म्हणजे असो तडका दिलो की हलवो एकदम बरो जाता, म्हणजे जिबेर दवरता असो विरगळटा म्हणटा पळय त्या पद्दतीन. तुमी सुद्दां मुद्दाम दिवन पळय. हो तडका घालच्या पयलीं एकदां हांव हलवो हालोवन घेता. आणि फायनली हो गाजराचो हलवो रेडी जाल्लो आसा. पळोवपाक सुद्दां एकदम मस्त असो दिसता. मुद्दाम तुमी बी ट्राय करा आनी कमेंट करून सांगा कसो दिसलो तो. हांवें गरम गरम सर्व केलो. तुमकां जाय जाल्यार तुमी थंड फ्रिजान दवरून सुद्दां खावं शकता. बाय, थँक्स फॉर वॉचिंग.